3, 2, 1. हाय गाइज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे नो बोरी सगळी, आम्ही आहे सगळी बोरी. आणि आता बायसत आहे हूँ वयता येते कितें तुमकां ते मुखार कोट्टले ते मुखारचो ये तुमी हूँ वयता कितें ते ओके मागीर मेळटा. पावलची चणे येयले आमी गेले पाटी येयलेले काय शूट करून आलोले सो ह्या पाटी कितें शूट करी जाल्यार दाखयता तुमकां. गेले पाटी येवन गेला हांव बोला मोदी येवन गेला बी ते हांव कांय शूट करून दाखोवंक ना. आतां हांव कांय दाखोवपाचें स्टॉप केलां. सो आतां मामी तेंक देंवयला तो न्हिदलो. ओके मागीर मेळटा. गायज आमी येयल्या वेन्या डोमिमो पिझ्झा व्हरपा चिचोन वचून येयले आमी कांय शूट करूं ना थिंगा. आनी आतां येयले खूब दीस जाले बाबा पिझ्झा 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 कोत्तालो आनी फायनली येयले पिझ्झा घेवपाक. सो गायज आमी येयले पिझ्झा खावपा आनी एक धाकटो पयलीं ऑर्डर केलोलो आनी एक गारा व्हरपा तो नेवो येयला न्हू 6 in 1 काय 7 in 1 येयला तो ऑर्डर केला. तो गारा व्हरतले गारा सांगता तुमकां टेस्ट बी कसो. सॉफ्ट ड्रिंक कोट्टा तेका तीख लागलो मागीर मेळटा. जेचे आमी गेले रे बहा हुई देवता एकचे कोई मस्ती कोता मम्मा आई गो स्टैंड जेना सी मामा सी हेलो डॅडी हा हिंगा जे तेंकडे व्हडले बॉक्सीने आहलोले ते दोन हितून घालून दिले ने ओके म्हणे तो प्रॉब्लेम ना आमकां. सो ती घेवन येता ते गारा पावन दाखयता. ओके हाय नॉन वेज तो घेयला न्यू येयला तो. सो काय जाता वयता आमी घरा चिकू तो 30 साल दाडा हावस कोता फायनली दाडा हावस वचून येयलो मरे हय भितर सरला भायर सर या खंय जाल्ले खंय पापा हावस या खंय रावपा सोदून आनी हिंगा जाल्यार थिंगा वचूं जाय म्हळ्यार तेका कितें दिसता मॅफी थिंगा आहा आनी आमी हिंगा रावता अशें जाता तेका एक पाटी वयता व्हिडियो कॉलार मॅफीक विचारता दाडा खंय तूं थिंगा आहा रे काय खंय आपूण येयलोलो खंय अशें ना दाडान म्हणल्यार ना आपूण ऑफीस आहा म्हणलें दाडा हां बरें. आतां आमी ह्या ट्रॅफिकान सिग्नल पडला. ओके मागीर मेळटा. पावली घरा आतां दाखयता तुमकां पिझ्झा व्हडलें बॉक्स ना न्हू तेका लागून तेणी एक बॉक्सान 2 बॉक्सांनी घालून दिला. सो हो हाफ तो आनी हाफ हो ओके हाफ तितून घाल तेणी न्यू येयला ते तेंकडे बॉक्सां बी कांय येवंक ना खंय आजून. आतां मागीर सांगता तुमकां. पिझ्झा खायले जे बॉला जोड जाला आतां आनी आतां वेंडींग घेता आनी हाचे दीस आतां आयज गेलो चिचोणे न्हू सो कुकोले गेलोले हांव पयलीं म्हाका कुकोले काम आहलें मातशें खूब दीस जालें अवॉयड कोत्तालें ते काम बाबाय बरो ना आहलो न्हू सो तेका लागून हांव अवॉयड कोत्तालें. आनी काल वचपा आहलोलें पूण हांव काल तें बॅगू व्हरोना मेन कितें जाय आहलो न्हू ऑफिसान वचून तें बॅग व्हरोना सो काल हांव वचोना डायरेक्ट येयले आमी आनी मागेले थिंगा कितें तरी येयलोले पोस्टानसून सो 2 येयलोले जाल्यार हांवें तेक सायन म्हाका फोन मारून सांगलो तें येयलो आहा सो आयज जाल्यार हांव मागीर पावता तेन्ना येता म्हणलें थिंगा सो आयज गेलो बायलांना तुमकां कारान व्हिडियो केला तितलोच आनी तेजे उपरांत हांवें कांय शूट करूं ना. तेजे उपरांत डायरेक्ट वेन्ने आमी पिझ्झा खावपाक गेली न्हू सो पिझ्झा घेयलो आमी थिंगा आनी खायलो थिंगा बरो लागलो धाकटो ऑर्डर केलो बाबा खातो काय म्हणून सो खायलो. मागीर हांवें चिंतिल्लें मामी डॅडी आनी तेंका सिसिला पिझ्झा व्हरो कशें घरा आनी थिंगा न्हू चोयलें थिंगा तें न्यू कितें एडिशन काला व्हिडियोचेर चोयलोलें टीव्हीर चोयलोलें काय मोबायलार चोयलोलें तें एडिशन हांवें आनी खूब दीस जाले हांव पिझ्झाचें चोयतालें कित्याक हिंगा स्विडी न्हू येवपा डिफिकल्ट जाता हिंगा कुडका चिचोण्या न्हू ऑर्डर करता झूप करून येता सो आय डोंट नो वेट सीट हे पापा विल कम आनी मागीर आमी येयले गेलो आनी सो आनी आतां खायलो ओके हा बरो हा इफ तुमी गरम खातात जाल्यार ओके आतां. आनी तो येदो व्हडलो पिझ्झा आहा दिसो म्हाका कोण पिझ्झा लवर्स आहा न्हू तेंकां पात तो म्हाज्या होल्यां कोणें जावंक ना. हांवें एक पीस खायला हांव तोंड जालें कित्याक थिंगा एक पीस खायलो हिंगा एक पीस हाडलो मॅक्सिमम
2 पीसीस जाते म्हाका खावपा म्हाका डॅडी आनी सिसिला आमगे 2 पीसीस खातले उलय म्हळ्यार फ्रिजीन दवरया हाल्या गरम करून खावया म्हळ्यार कांय ना आवरना घालून गरम करचें म्हळ्यार आनी बरो आसलो टेस्ट वायज बरो आसलो रेटी अकॉर्डिंग बरो आहा वदी आहा आनी हांवें नॉन वेज हाडलेलो वेजूय आसता आहा नॉन वेजूय हांवें नॉन वेज हाडलेले आनी सो भाशेचे ते 6 in 1 तो डिफरंट टायप ऑफ 6 ते ओके आनी पीसीस बायन बरे व्हडले आहा आनी वयता तेन्ना न्हू वेन्ना एक्सिडेंट जालो म्हाज्यान आनी चोवपा जायना एक्सिडेंट बी हांव स्लो गेलें मातशें चोयलें हांवें 4 व्हिलर ट्रकान भितर गायली कोणा मिस्टेक कितें तें म्हाका कांय खबर ना कित्याक ऑलरेडी एक्सिडेंट जावन आसलो ती गाडी काडटाले आतां आनी हांवें फर्स्ट टायम अशें एक्सिडेंट थंय मुखार चोयलें पूण कोणाक हार्म जालोलो चोवना गोडे ती तेजे पयलीं जालें आनी मागीर हांवें बसलें मेली चिचोणसून सगलें काम बी जालें आतां पोत्तून आनी केन्ना वयता तें खबर ना म्हाका हाटल्या दिसांनी हांव गेलोलें पण कांय शूट करूं ना आसलोलें हाटल्या दिसांनी हांव वचोन मोदें येयलां 2-3 पाटी वचोन येयलां पण कांय शूट करूं ना सेम वे आयज पायन हांव गेलोलें थंय तुमकां भायल्यान कितें दाखोवना जस्ट शूट बी करूं ना गेटी भायर हांव जेन्ना गाडयेन आहा तेन्ना हांवें शूट केलोलो हांव चिचोन येयलां म्हण हांव भितर गेलां तेन्ना भितरसून परतून गाडयेन बसलां तेन्ना म्हळ्यार कांय शूट करूं ना तकलेन येवंक ना शूट करपाचें आतां सायबीन आसता थिंगा आतां फेस्त न्हू चिचोणचें सो वयतलीं जाल्यार तुमकोडे शेअर करता तेन्ना कितें शूट केल्यार शेअर करतलें म्हणल्यार आनी आयचो ब्लॉग आहलोलो असोच गेलो चिचोण्या पिझ्झा डे आहलोलो आयज पिझ्झा डे आयज सो आतां हांव बोसलां हिंगाचो जोड जिवाचें ताका न्हावोवपा व्हरोन जा आतां आयज तेंगे स्कॉलान आहलोलें कितें तरी आहलो तेंगे स्कॉलान आयज हॉली फंक्शन आनी बरे भाशेन जालें तें येयलें तें आनी ओके आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता आनी मेळचें तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान आनी आजुनूय कोणूय मागे ग्लॅम गर्ल ब्लेज चॅनलाचेर सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा सो दॅट तुमकां हांव नोटिफिकेशन मेळपा आनी ब्लॉग्स येता तशें तेजेर भायर हांव रेगुलरली ब्लॉग ट्राय करतालें पण ह्या दिसांनी स्किपी ब्लॉग्स येता स्किपी ब्लॉग्स म्हळ्यार हांवें नांव दवरलां स्किपी ब्लॉग्स म्हळ्यार कित्याक एक दीस घालता एक दीस घालना एक दीस घालता एक दीस घालना म्हाका टायम मेळटा तशें हांव तेजेरूय घालता आनी हेचेरूय टायम मेळटा तशें घालता हेजेर तर हांव टायम मेळना जाल्यार मागीर टायम काडून घालता पूण तेजेर टायम मेळल्यार अशें घालता तेजेर कितें जाता तेजेर रिसर्च करता मागीर शूट करता एडीट करता टायम लागता हेजेर कितें डे टू डे लायफ आहा तें शूट करताय न्हू आमी झीप करून एडिटींगूय जाता म्हागेलें 1 शॉट म्हाजो सद्दां म्हाका एडिटींग बी चड टायम लागना मॅक्सिमम 5 मिनटां लागता तेजेर लेस देन मागीर लागता कित्याक 1 शॉट क्लिप म्हाजें कितें आहा तें दाखयता आनी हाचो व्लॉग हिंगा काबार करता बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका टिल देन बाय गायज